कुत्री जे आसा कुत्र्याक आमचे पयलीं म्हणजे ते हेजे प्रमाणे सरकारचे हेजे प्रमाणे आनीक कोर्टाचे दिशेने प्रमाणे कुत्र्यांक हे मारपा जायना. पूण कुत्रे जे आसात ताका म्युनिसिपालिटी बी तांकां टायम टू टायम आमची फोंडेची ताका इंजेक्शन दिवपाचें काम करतात. पूण त्याच बरोबर लोकांचे पाळलेले कुत्रे आसा आनी दुसरे गांवांनी भोंवता बेश्टे कुत्रे आनी तांकां लोक खंयी कामां खावपाक घालता कितें घालता तशे करून ते कुत्रे आसात. पूण हे कुत्र्यांनी आयज जे भुरग्याक जे हें केलां घास मारला आनी धरला आनी गळ्याक त्या भुरग्यांक तेंचे आयज जे भुरगें म्हाका कितले म्हयन्याचे ते 1 वर्स 8 म्हयने 1 वर्स 8 म्हयन्याचे भुरगें हे भुरगे आयज ते आवय बापायक ना जाले आनी ते भुरग्याक ते कुत्र्यांनी सकाळ फुडें धरल्या ते वाड्यार कुत्रे बी खूब आसतात. ते मडमागार ते कुत्रे खूब आसात आनी त्या कारणान ते आयज ते बळी गेले भुरगे आनी हांव ते भुरगे आपल्या आवय बापायक ना जाले. हांवूय ते दुखाक सांगूंक येता कित्याक अशें तेंची आनी एकच चली तांकां दिसता कोत्या जाली एकच चली तेगेली आनी ती चली आयज ते हे हितून ती म्हाका दिसता कोणाक मामागेर कोणागेर आयली ती तेंच्या सोयऱ्यांगेर आनी तितून भायर ती सकाळीं करून सोडून कुत्र्यांनी म्हाका दिसता ते कुत्रे खूब आसा ते आवडे कुत्रे भितर ते कुत्र्यांनी ते भुरग्याक धरले आसतना भुरगीं म्हाका ल्हान भुरगे खेळपाक गेले कुत्र्याक आनी अशें करून तेजें हें जालें ध्यान जालें आनी म्हणजे ते भुरगें आयज पेड्ड जालें आनीक आयज ताका तेज्या आवय बापायक ज्या म्हाका तेजी दुखाक हांव सांगूंक येता आनीक हे फुडें भुरग्यांक सुट्टा आसतना आवय बापायन मातशें लक्ष दवरचें कित्याक कुत्रे सगळे कडेन आसा आनी कोर्टाची ऑर्डर प्रमाणे तांकां मारपाक मेळना. पूण लोकांनी मातशी काळजी घेवची. स्कुलाक व्हरता आसतना भुरगीं तेन्नाय काळजी करची. स्कुलाक वयता शाळेक वयता अशें त्याच देवूय भुरग्यांनी आवय बापायन मातशी काळजी घेतल्यार एकदम बऱ्याक पडटलें. कारण अशीं कुत्री भोंवता सगळे कडेन कारण तांकां मारपाक मेळना म्युनिसिपालिटी मारूंक शकना तांकां म्हणून ताका ती आवय बापायन काळजी घेवची सगळ्या भुरग्यांनी.